गोंय म्हणलें म्हणटकच आमच्या नदरे मुखार येता ते हांगाचे दर्या, हांगाचे चर्ची. पूण आयज आमी आसात गोंय राज्यांतल्या फोंड्या तालुक्यांत. फोंडें म्हणल्यार अंत्रूज म्हाल. अंत्रूज म्हणलो म्हणटकच आमच्या लक्षांत येता ते हांगाचें संस्कृतीक दायज, हांगाचो लोकवेद, हांगाची कला जाका लोकवेदाची जोड आसा. ह्याच अंत्रूज म्हालात कितलेशेच नामनेचे व्हड व्हड कलाकार आनी साहित्यीक जल्माक आयले, जाणी आपली कला साहित्य जगभर पावयलें. ह्याच अंत्रूज म्हालांतलो एक ल्हानसोच गांव म्हणल्यार सावयवेरें. म्हज्या मनात एक प्रश्न येता, सावयवेरें गांवाचें वर्णन करचें तरी कशें? ताचें कारण म्हणल्यार जिविताच्या दर एका घटकात गिरेस्त आशिल्लो हो गांव. सैमाच्या नदरेनूय गिरेस्त, शेतां भाटां कुळागरांनी नटिल्लो हो गांव. आनी ह्या सैमाच्या गिरेस्तकाय एक जोड म्हणून हीं हांगाची देवळां. इश्टानो, आयज आमी ह्याच सावयवेऱ्या गांवांत आसा. सख्यारी माझ्या पांडुरंगा, हरी रे माझ्या पांडुरंगा ही उतरां कानार पडलीं म्हणटकच आमकां याद जाता ती गोंयभर फामाद आशिल्ल्या अनंताच्या काल्याची. अनंताचो कालो म्हणलो म्हणटकच आमच्या लक्षांत येता तें अनंताचें देवूळ, आनी अनंताचें देवूळ म्हणल्यार अनंत देव. आयज आमी तुमच्या भेटेक घेवन येता हेंच अनंताचें देवूळ. अनंताय नमः. अनंताय नमः. अनंताय नमः. अनंताय नमः. ह्या देवळाची खासियत अशी की हें गोंय राज्यांतलें एकमेव अशें देवूळ जें उदकांत उबें आसा, आनी हें एकमेव शेषशाही अनंताचें देवूळ. जर आमी देवळाच्या कुशीक भायले वटेन वणटीक तेंकूनच जो साचो आसा तें जर पळयत जाल्यार तातूंतल्यान उदक व्हांवता तें आमकां पळोवपाक मेळटा, आनी त्या उदका प्रमाण हें देवूळ उदकाचूच उबें आसा असो अंदाज काडूं येता. दर एका गजालीक एक इतिहास आसता. अनंत देव आनी देवळाच्या बाबतींतूय वेगळें न्हय. अनंत देव हांगा कसो पावलो, अनंत देवाची स्थापणूक कशी जाली, हाका एक आख्यायिका आसा. आयचो जर काळ पळयत जाल्यार हो धर्म व्हडलो, तो धर्म व्हडलो, दोन धर्मां मदीं झगडी, ह्योच गजाली आमकां पळोवपाक मेळटा. पूण अनंत देव हांगा कसो पावलो हाचे बाबतींत एक पिराची गजाल आमकां जाणून घेवंक मेळटा. सदांच आमी इतिहास जाणटेल्यां कडल्यान जाणून घेता, आनी खंयचीय गजालीचो इतिहास वा खंयचीय गजाल परंपरेन एका पिळगे कडल्यान दुसरे पिळगे मेरेन पावप शक्य आसा. अशीच एका तरणाट्यान जाणटेल्यां कडल्यान इतिहास जाणून घेतला, तो आपणावन घेतला, आनी ती आख्यायिका आयज आमचे मुखार मांडटा. देव गांवांत कसो पावलो, देवाक गांवांत कोणें हाडलो त्या बद्दल एक आख्यायिका आसा जी आमच्या जाणटेल्यांनी आमकां सांगल्या. ती आख्यायिका अशी आसा की गांवांत खंय एक भट आसलो. ताका एका राती देवान येवन दृश्टांत दिलो स्वप्नान की आपूण गांवांत येवपाचो आसा, आपल्याक हांगा स्थापन कर. सो भट स्वप्न पडलें म्हणटकच तो जागो जालो. ताका दिसलें की मे बी बेश्टें स्वप्न आसतलें म्हणून तो परत न्हिदलो. परतूनच तो न्हिदलो तेन्ना परत ताका तेंच स्वप्न पडलें जें पयलीं पडलेलें. ताका जाग येयली.
जाग येतूर तेणें चिंतलें की एकदां स्वप्न पडटा बऱ्या, दुसरे फावटी तेंच स्वप्न पडलां म्हणजे कितें तरी भितर खरें आसपा जाय म्हूण तो उठलो आनी हांगा एक बंदर आसलें न्हंयचेर थंय गेलो. पळय जाल्यार थंय एक व्हडें आसलें जे सहसा व्हडी केन्ना आमच्या बंदरार येनासले अशें जाणटेले म्हणटा. पूण ते दिसा ते व्हडें थंय पावले. तेणें त्या व्हड्यान वचून चवकशी केली तेन्ना ताका कळ्ळें की ते व्हडें खंय द्वारकेच्यान चंदन घेवन वास्को वचपाचें आसलें. पूण वादळ जाल्ल्या कारणान ते वाट चुकून ह्या खाडीन पावले. मागीर तेणें ते व्हडें चलोवपी आसलो ताका सांगलें की आपल्याक अशें स्वप्न पडलां, तूं तुज्या व्हड्यान मातशें चॅक कर. सो तो म्हणूंक लागलो, तो पीर आसलो मुसलमान तो, तेचें नांव पीर. तो म्हणपाक लागलो हें चंदन आपणें भरलां. सो आपल्याक खबर आहा भितर कांय ना, तें चंदन आपणें स्वता भरलां. तरी ताका भट्टान सांगलें की ना, आपल्याक अशें स्वप्न पडलां, तूं एकदां चॅक कर. तेणें कशेंच आयकोना. तो बस निराश जालो आनी घरा कडेन येयलो. आनी वादळ शांत जालें. व्हडेकार ते सगळें वचपाची तयारी करपाक लागले. अजापाची गजाल म्हटल्यार व्हडें जागे वयल्यान हालना जालें. नांगर उखल्लें, सगळें करून पयलें, व्हडें कशेंच हालना जागे वयल्यान. तेन्ना त्या पिराक याद जाली की सकाळी फुडें आपल्याक एका भटान अशें सांगलेलें. तेणें बेश्टें वचून थंय सोदलें. पळय जाल्यार खरेंच ताका त्या व्हड्यान एका व्हडले चंदनाचें ढेकूळ म्हणटा पळय आसलें तें आसलें न्ही, तितून अनंताची शेषशाही मूर्ती पाशाणी मेळ्ळी. ताका अजाप दिसली. तेणें भटाक सांगलें. भटान सगळ्या गांवच्या लोकांक एकठांय केले आनी त्या जाग्यार वचून ती मूर्त वाजत गाजत घेवन ते हांगा येवन हांगा ते तळयेन मुर्तीची स्थापना केली. मूर्त स्थापन जाली खरी, पूण जो मूर्त घेवन येयल्लो त्या पिराचें कितें जालें? पिराक देवाचेर इतकी श्रद्धा बसली हें सगळें पळोवन की तेणें सावयवेऱ्या गांवांत रावपाचोच निर्णय घेतलो. जे व्हडे आसले त्या व्हड्यातले जे कोण लोक आसले तांकां तेणें सांगलें की आपूण ह्याच गांवांत रावता, तुमी चला. त्या प्रमाणे तो पीर देवाची श्रद्धा करीत ह्याच गांवांत रावलो. ज्या जाग्यार देवाचें पयलें पावल पडलें त्या जाग्यार आयज आमी पिराची पेट म्हणून वळखतात. म्हणजे जेणें देवाक ह्या गांवांत हाडलेलो त्या पिराचें नांव त्या जाग्याक दिलां. हे आख्यायिकेंतल्यान सर्व धर्म समभाव ह्या वळींचो एक उत्तम नमुना आमकां पळोवपाक मेळ्ळा. उदक हो जिवनाचो मुखेल स्त्रोत आनी मुळांत हांगा तळी आशिल्ल्यान त्या काळार ताका तेंकूनच शेतां भाटां कुळागरां आसप स्वाभावीक आसा. देवाक तेंकूनच एक तळी आसा आनी आयज जर आमी त्या तळयेचें उदक उसपीत जाल्यार निमाणें पवटी भर उदक उसपाप शक्य जायना. पूण एक मजेशीर गजाल म्हणल्यार जेन्ना ही तळी उसपता तेन्ना गांवांत 1 किलोमिटर भायर आशिल्ल्यो बांयो सुकता आनी तळयेंतलें निमाणें पवटी भर उदक उसपाप शक्य जायना. तशेंच कितलोय पावस पडलो तरी तळयेंतल्या उदकाची पातळी वाडना आनी ती एकाच सपना मेरेन उरता. गर्भकुडींतल्या मुर्तेची पुजा कशी करप ताका एक पद्दत आसता. तशेंच हांगा खंयचे खंयचे उत्सव जाता, कशें जाता हें आमी पुजारी कडल्यानूच जाणून घेवया.
गंधपुजेचें म्हत्व म्हणजे आता गंधपुजा ही पयलीं म्हज्या वडिलांनी स्टार्ट केल्ली तेन्ना ती थोडक्या प्रमाणात जाताली, केन्नाय चुकून वर्साक एकदां आमचो उत्सव जो आसता पळय तेन्ना ती जाताली. आतां जाला कितें, आतां ती भोवतेक वर्सयभर आसता. आनी गंधपुजेचें कारण म्हणजे कितें आसा, प्रत्येकाची आगमन आसता न्ही, आपूण एक नोकरी लागली जावं आपलें लग्न जालें, आपल्याला कितें हें जालें तर आपूण तुजी गंधपुजा बांदता. अशें आगमणीचे चडशे गंधपुजा आगमणीचे आसता. म्हणजे तें काम केल्या नंतर तो भक्त जो आसा पळय तो हांगा येता सगळें सांगता आपलें काम जावपाचें, आपूण काम जाल्या नंतर तुजी सेवा म्हणून गंधपुजा करता. त्या प्रमाणे ती तेन्नाच्यान ती गंधपुजा सुरू जाली. जवळ जवळ 65 वर्सां जाली. म्हणजे पयलीं म्हाज्या वडिलांनी सुरवात केली. पयलीं आमी गंध बरी झरयताले. म्हणजे हें आसा पळय वळूचें खबर आसा तुका, बकुळीचें झाड, ती खोडां काडटाले आनी आमी झरयताले. आतां कितें जालां तें खोडां ती मेळना आनी आतां आमी कशें जालें म्हणजे झरोवपी कोण ना न्ही. आतां आमी कितें करता, गोपीचंदन आसा पळय गोपीचंदन ताचो पिठो करप, तातूंत कलर घालप आनी गंधपुजा करप. उत्सव आमचे चैत्र म्हयन्या पासून म्हणजे पाडव्या पासून सुरू जाता. वर्ष प्रतिपदा ही 15 दीस किर्तनां आसता. मदीं रामनम आसता, मदीं मागीर महादशमी आसता, मागीर निमाणें हनुमान जयंती आसता. ते अशा दररोज 15 दीस किर्तनां आसता. गंधपुजा डेली आसता. सकाळीं तांचो जो कोण यजमान आसता पळय ताचो अभिशेक दनपारां नैवेद्य, सांजचे मागीर तो कार्यक्रम आसता, किर्तनाचो कार्यक्रम आसता. अशें करून मागीर सकाळीं रातचें जाता आनी तुका 8 किर्तन सुद्दां 10 सोंपता, आरती जाता, प्रसाद जाता जालें. अशें 15 दीस चलतात, 15-16 दीस. चैत्र म्हयन्यांतलो जालो. मागीर श्रावण म्हयन्यान 4 सोमार, तेच सोमार 4 सोमार आनी मदीं हें आयलें पौर्णिमा आयली, परत मागीर अष्टम आयली, मागीर फुडें मागीर परत 4 सोमार जाले की मागीर अनंत चतुर्दशी येता. तो आमचो मोठो उत्सव अनंत चतुर्दशी. मागीर हें तुजें वामनदास शिवाय मागीर आमचो कालो. काल्या दिसा पयल्या दिसा हे कालो, दुसऱ्या दिसा सांगोळ, तिसऱ्या दिसा लालकी, चवथ्या दिसा विजय, 5व्या दिसा सुवासन, 6व्या दिसा हे भक्ती अंबारी आनी निमाण्या दिसा शेषशाही. अशे 8 दीस उत्सव आसता. डेली प्रत्येक वारांतल्यान देवाची मिरवणूक. सावयवेऱ्या गांवच्या लोकां खातीर सगळ्यान व्हडलो उत्सव म्हटल्यार अनंताचो कालो. अनंताच्या काल्याची पयली रात म्हटल्यार सख्यारी दिसा सकाळीं अनंत देव पालकेन बसून आपले आपोवणे घेवन दुसऱ्या देवळांनी वता. पयलीं वता वेरेच्या सातेरीच्या देवळान, ताच्या उपरांत वता सातेरी भाटान, थंय सातेरीचें देवूळ आसा थंय वता. आनी थंयच्यान सावय भाटोळे हांगा आशिल्ल्या लक्ष्मी नारायणाच्या देवळान वता. ते आपोवणे बीन दिता. ताच्या उपरांत सांजचे 5 सुमार पालखी भायर सरता परत देवळान येवपाक. आनी मजा म्हटल्यार गांवचे लोक सगळे माडयो घेवन लक्ष्मी नारायणाच्या देवळा कडेन वता आनी थंयच्यान 5 किलोमिटर सुमार नाचत गाजत पालखे बरोबर ते फातोडेर म्हणजे सकाळची जी 2-3 जाता तेन्ना पालखी देवळान पावता. तो मेरेन लोक नाचत गाजत देवळा कडेन येता. आनी एक गजाल म्हटल्यार जी माडी वापरता, लोक म्हणटाले की माडयोच घेवन कित्याक नाचचे. आमचो देश हो शेतीप्रधान देश आनी त्या काळार दुसरें कांयच नाशिल्लें. शेत हो मुखेल वेवसाय आशिल्लो, कुळागरां हें मुखेल आशिल्लें. म्हणटकच ज्यो कुळागरांनी माडयो आशिल्ल्यो किंवा जी झाडां आशिल्लीं तांकां रोग येवपाक लागलो आनी माडयो मरपाक लागल्यो. ताची नुकसान भरपाय कशीच जायना जाली. आनी ताचे वयल्यान एक लोकांनी आंगोवन घेतलें की आमी आमची माडी तुका दिता, तूं सगळें हो रोग पयस कर आनी आमचो सांबाळ कर, आमकां राख. आनी लोकांनी एक एक करून आपल्यो माडयो घेवन दिवपाक आंगयल्ले ताका लागून दिवपाक सुरवात केली देवाच्या पांया कडेन. आनी तांच्यांनी अशें आंगयल्लें की आमी एक रात तुज्या फुडल्यान नाचतले, तुका नाचून नाचून देवळान हाडटले. आनी ताका लागून ते माडयो घेवन नाचतात आनी देवळा कडेन येतात. कसली कठीण परिस्थिती आयली वा संकट आयलें जाल्यार मनीस सगळ्यात पयलीं उलो मारता तो देवाक.
मनशा मदीं एक आशेचें किरण आसता. खंयचेय कठीण परिस्थितीचेर मात करपी कोणूय आसत जाल्यार तो देव. आनी कितें बरें घडलें जाल्यार देव पावलो रे बाबा, हीच उतरां मनशाच्या तोंडांतल्यान पयलीं भायर सरतात. देव हें मनशाच्या आशेचें किरण. खंयच्याय देवाची आख्यायिका आनी तातूंत देवान केल्लो चमत्कार हो तुमच्या आमच्या आशेचें किरण थारता. जेन्ना श्रीकृष्ण जल्माक आयलो तेन्ना वासुदेवराजान ताका गोकुळाक व्हरपाचें थारायलें. वासुदेव ताका घेवन यमुना न्हंयच्या कांठार पावलो आनी वासुदेवान यमुना न्हंय एक भिरांकूळ रूप घेवन व्हांवतना पळयलें. त्याच न्हंयक ताका तोंड दिवपाचें आसलें. वासुदेव उदकांत देंवलो, श्रीकृष्णाक घेवन मुखार वचत रावलो आनी इल्लें इल्लें उदक ताच्या तकले वयर पावलें आनी श्रीकृष्णाच्या पांयांक लागलें. तें उदक ताच्या पांयांक लागना बरोबर शांत जालें आनी यमुना न्हंय शांत रूप घेवन व्हांवपाक लागली आनी ताका फुडलो मार्ग मेकळो जालो. ह्याच वेळार वासुदेवाक शेषनागाची कृपा लाभली. अशीच एक घटना सावयवेऱ्या गांवांत गांवच्या लोकांनी अनंताच्या कृपेन अणभवल्ली आसा. आयकुया गांवच्याच लोकां कडच्यान. आमचो देवाचेर अनंताचेर खूब भावार्थ. खरेंच तो प्रत्येकाच्या उल्याक पावता. म्हाका स्वताकूय तसो अनुभव आसा आनी गांवच्या लोकांकूय तेजो अनुभव आसा. एक वर्स कितें जालें, जवळ जवळ 73-74 सालान हांगासर पूर येयलो. इल्लें इल्लें न्हंयचें उदक वाडटा वाडटा सगळें दर्या भरले, शेतां भरलीं, बांयो भरल्यो आनी सगळे कडेन जलमय कशें वातावरण जालें. आनी लोक भियेले, आतां कितें काय आमच्या गांवचें, आतां आमी हितूनसून वयर सरना. म्हणजे उदक वाडत लोकांच्या घरांनी गेलें, लोकांची सगळीं आयदनां कपडे लत्ते सगळे व्हांवून गेले. लोक भयभीत जाले सगळे. आतां कितें करतले? लोकांनी देवाचो दावो सुरू केलो आनी आमच्या देवाचो पळय पुजारी आशिल्लो दादा, ते दादा तशाय प्रसंगान येवन देवळान बसले आनी तेंच्यांनी देवाचें नामस्मरण सुरू केलें. तेंच्या बरोबर उदकांतल्यान वाट काडीत गांवचे लोकूय येयले आनी सगळ्यांनी देवाक साकडें घातलें की आमकां आतां हितूनसून तूंच सांबाळ, आमचो सांबाळ तूंच कर म्हणून. आनी इल्लें इल्लें उदक वाडटा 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 देवाच्या पावलां कडेन पावलें. आनी जसो देवाच्या पावलांक त्या उदकाचो स्पर्श जालो न्ही की अकस्मात उदक देंवपाक लागलें. गांवच्या लोकांनी श्वास कोंडलेलो तो एकदम सोडलो आनी लोक खूश जाले की म्हणजे आमकां देवान आतां हितूनसून तारलें म्हणून. आनी अजाप म्हटल्यार अशें की त्या नंतर अशें आमच्या गांवान वर केन्नाच येयलें ना आनी परत आमी तें केन्नाच पळयलें ना. पूण तेन्नाची याद काडल्यार आजुनूय आंगार कांटो उबो रावता. असो तो प्रसंग आशिल्लो. हो जालो पुराय गांवच्या लोकांचो अणभव. पूण कांय जाणांनी हो अणभव स्वता अणभवला. आयकुया हे अस्तुरेचो अणभव. म्हाका एक ह्या देवाचो अनुभव आयलो सामको आनी तो एक याद उरपा सारको. अशें म्हाका खूब अनुभव आयले आनी तो याद उरपा सारको अनुभव म्हणजे घर जेन्ना दोळ्याचें एक्सिडेंट जाल्लो आनी एक कठीण प्रसंग आशिल्लो त्या वेळार. जिवन मरणा कडलो एक प्रश्न आशिल्लो. तेन्ना अनंताचो हांवें धावो केलो सामको, म्हणजे मनांतल्यान श्रद्धेन ताका उलो मारलो, हातूंतल्यान तूं म्हाका वाटाय म्हणून. आनी देव म्हणजे कितें, एक अंधश्रद्धा न्ही पूण एक श्रद्धेन जेन्ना तूं देवा कडेन वता आनी उलो मारता तेन्ना देव तुका पावता, ताची सासाय तुका मेळटा, आशिर्वाद मेळटा. आनी त्या वेळार जेन्ना हांव देवळान आयलें आनी तेन्ना दादा भट आशिल्लो आनी दादाक सांगलें देवा कडेन मागणें मागता हांव की ताका ऑपरेशन आसा ताजें सक्सेसफूल जावं न्ही म्हणून. आनी जे दोतोर कितें ताका ट्रिटमेंट करता ते दोतोराक ते ट्रिटमेंट योग्य निदान दिवन ताजे ट्रिटमेंटाक ताका यश येवं न्ही. आनी दादान सांगलें म्हाका कांय भिवू नाका. आनी दादाक पळयतकर एक ताजे रुपान अनंतच दिसतालो म्हाका. आनी दादान सांगलें कांय भिवू नाका. ताणें देवाक सांगणें करून म्हाका प्रसाद दिलो आनी तूं देवा कडेन माग, देवाचो धावो सुरू कर. आनी त्या वेळार ताजें ऑपरेशनां एकार एक अशीं 6 ऑपरेशन जालीं आनी तातूंतल्यान ताका खरोच पुनर्जन्म मेळ्ळो आनी तो वाटवलो तातूंतल्यान. आनी तो म्हाका सामको देवाची म्हणजे आशिर्वाद सासाय जाल्ली म्हाका अनुभव सामको आयुश्यभर म्हज्या मनान उरलो आनी तेन्नाच्यान म्हजी चड श्रद्धा वाडली देवा कडली. हे अणभव आयकून आमकां कळाच आसतलें अनंत देवान आपलें अस्तित्व दाखोवन दिलां. आपल्या थळांत आशिल्ल्या दर एका नागरिकाक सुरक्षीत दवरप, तांची राखण करप हें काम अनंत देवान बरे तरेन पार पडलां. सावयवेरेचो वाठार हो मन भुलयता.
काळजा मनावेलीर फुलां फुलयता.